आयज हांव कोरगांवा गांवांत आसा आनी आयज आमचे दिलान मुल्लकर आयज हेंचे घर हांगासर भिंत कोसळोन हांवें आख्खें घर मोडलेलें आसा आनी खूब वर्सां आदलें खूब मातयेचें घर हें आनी तशेंच हांगासर सगळे आमच्या गांवचे भाव म्हजे आनी सगळे मेंबर्सूय आसा हांगा पंचायतीचे आयज आमी म्हाज्या कडसून ताका सपोर्ट दिल्लो आसा तशेंच CM रिलीफ फंडासूनय ताका आनी CMा कडेन हें करून ते डिस्कस करून तेजे गव्हर्मेंटा तर्फे कितें तरी ताका सपोर्ट हांव दितलो तशेंच म्हाज्या कडसून हांवें ताका आयज ऑलरेडी हेल्प दिल्लो आसा तरी आनीकूय कितें ताका हेल्प दितलो जाता तितलो आनी जाता तितले फास्ट एक घर बांदून तांकां हांव अवेलेबल करून दितलो। कारण की आमचो जो शेजारी आसा धीरन वेमुलेकर हेचे घर खरें तर ते घर खूप पयलीं जातले आसले पण कशें आसता चार लोकांचे घर चार लोकांचे भावांचे घर असले कारणान उशीर जाता ताका लागून तो उशीर जालो आणि ह्या पावसात पहिल्या पावसात ते घर कोलॅप्स जावच्या मार्गार आसले पण लास्ट मोमेंटाक ताका तो हात घालचोच पडलो आणि तो प्रिपेअर नसलो पयलीं म्हटल्यार तो प्रिपेअर नसलो पण आयज खूप जाण गांवांतल्यान ताका सपोर्ट करता हातभार लायतात तशेंच आमच्या आमदारान आज मोठो एक सपोर्ट दिल्लो आसा CM रिलीफ फंडांतल्यानूय ते कितें तरी मेळोवन दितले आणि अशे सगळ्या लोकांनी ताका हेल्प करून आयज तेजे फाटी सगळे उबे रावल्ले आसा सगळ्या ग्रामस्थांतर्फे मी आनी एकदां आवाहन करतय जेका इच्छा आसा जेका कितें दिन सारकें दिसता कितें आसूं फूल ना फुलाची पाकळी तेजे पर्यंत तुमी पावयात उपकार जातले आमचो एक शेजारी म्हणून आमी एक तुमकां आवाहन करता सगळ्यांचे आभार मानता येयल्या बद्दल कारण कोणाक गरज नसता पण अशें केन्ना घडटा अशें कितें घडटा तेन्ना जो गांव एक जाता जे सपोर्टर फुडें सरून हें करता खुबशे आसा आमचे भुरगे ते हेच्या फाटल्यान आयज 5-6 दीस जाले आसा ते आयज काही कारणास्तव ना ते हांगा पण तेंच्यांनी खूब जाणांक फोन केलो कोणी कोणी कितें दिता बी म्हणून अशें सांगलां ते सगळ्यांचे खरेंच मना पासून आभार मानता आणि आमदार आमचो आज हांगा आयलो वेळात वेळ काडून काल येवचो आसलो पण काल कितें तरी अडकलो आसतलो खंय तरी सो ठीक आसा सर खूब उपकार कितें उलोवप ते कळना कारण खूब बरें दिसता कारण अशी जेन्ना परिस्थिती जाता खूब डिफिकल्ट आसता कोण प्रिपेअर नसता न्हय ताका लागून सो धन्यवाद सगळ्यांक।